आमचे पांय नाका त्या सुवातांनी गेले त्या पसत ताणें आपले पांय खिळायले. आमच्या काळजांतले मेळपण काडचे पसत ताणें ताज्या कुसव्याचेर बालो घेतलो. मोगाळ बाबळनो, ह्या पयलींच्या आविसरांनी आमी पळयलें की एका गुलामपणांत आसलेल्या ल्हान चेडवान कितें केलें आनी आलिशान नामानाक कशे तरेन बरो केलो. नामानाक जॉर्डनाच्या न्हंयत वचून 7 फावटी न्हावंक ताणें सांगलें. आलिशान ताका व्हड अशी पदवी दिवंक ना. नामान आलिशाच्या घराच्या भायर उबो आसतना नामानान आपणाच्या चाकरांक भायर धाडून दिले आनी हें पळोवन नामानाक बरोच राग आयलो. ताका अशे तरेची वागणूक केदींच कोणें दिवंक नासली. मोगाळ बाबणानो, ह्या वेळार देव नामानाचें कोडूच बरें करतलो आसलो अशें न्हय, तर ताजें गर्वूय तो पयस करतलो आसलो. जेन्ना देव तुमकां थारण दिता तेन्ना तो तुमच्या जिवितांत आसलेलें पातकूच पयस करता अशें न्हय, तर तुमच्या जिवितांत आसलेलें गर्वूय तो पयस करता. देवाक ज्यो गजाली नाका त्यो गजाली देव तुमच्या जिवितांतल्यान काडून उडयता. पातकाक लागून आमी आमच्या रोजनार दोनया देवाक वळखून घेवंक शकना. आमचो आनी देवाचो संबंद उरोंक शकना. ज्या सुवातेचेर पातक आसा त्या सुवातेर देवाचें आसणें आसूंक शकना. आयज तुमच्या भितर गर्व आसा जाल्यार आयजूच तें तुमी सोडूंक जाय. गर्व देवाक अजिबात आवडना. गर्वाक लागून खूब व्हड व्हड मनीस एकदम सोकला पडलेले आसात. देवाक भेटो नाकात. भेटो भेटयल्या उपरांत देव खुशाल जायना. तो आमकां भलायकी दिवंक शकना. तर आमच्या बाबार्था वरवीं देव आमकां भलायकी दिवंक शकता. मनशाच्या जिवितांत आसलेलें गर्व तो पयस करता. ह्या सुवातेर नामान आनी आलिशा आमकां दिश्टी पडटा. आलिशा नामानाक जॉर्डन न्हंयशी धाडटा. लेबनॉन ह्या सुवातेचेर जॉर्डन न्हंयच्या परस सुंदर न्हंय आसल्यो, पूण जॉर्डनानूच वचून ताका 7 फावटी न्हावंक सांगता. आनी हें आलिशाचें उलोवणें ताका कोडूच लागता. आयज आमकांय दोनया जेजू क्रिस्ताच्या खुर्सा कडेन येवंक नाका, कारण अशें करूंक जांकां नाका तांच्या जिवितांत एक व्हड लॉज आसा, एक गर्व आसा. त्याच पसत दोनया जेजू क्रिस्ताच्या खुर्सा कडेन तांकां येवंक नाका. तांकां फकत आपणाचेंच पडून गेल्लें आसा. आपणाचें शिकप, आपणाची जाणवाय, आपणाचें व्हडपण ते घेवन आसात. पूण देव शिकयता आसतना ल्हानशा गजाली उद्देशीत तो शिकयता. मोगाळ बावणानो, थारण मेळच्या पसत कितेंय करूंक तयार आसलेले लोक आमच्या सरभोंवतणी आसात, पूण थारणाची खरी वाट तांकां खबर ना. आपणाचें जाणवायेन ते आपणाची सुटका करून घेतात आनी सुटका करूंक ते पळयतात, पूण तांकां थारण फावो जायना. देवान आमच्या सुटके पासत पयलींच व्हड येवजण केल्ली आसली आनी ती दोनया जेजू क्रिस्ताच्या वरवीं आमकां फावो जाली. थारण हाजो अर्थूच जावन आसा आमकां आमच्या पातका पासून सुटका फावो जावप. थारण हाजो अर्थूच वेगळोच तरेचो जावन आसा. संवसारांतल्या सगल्या मनशाक थारण फावो जावचें अशी देवाची येवजण आसा, पूण संवसारांतल्या सगल्या मनशांक सुटका फावो जायना. सगळ्यांकूच कुरपेची गरज आसा. नामानाकूय कुरपेची गरज आसली. नामान आपणाच्या कोडा उद्देशी शांतेन नासलो.
नामानाक आपणाचें कोड गेल्लें जाय आसलें. त्याच पसत नामान ह्या वेळार खालती जाता. तो आलिशा कडेन येता. आलिशा जें कितें ताका सांगता त्या प्रमाणे तो सगलें करता. जॉर्डनाचे न्हंयत तो वेता. 7 फावटीं तो बूड मारता आनी उपरांत तो बरो जाता. मोगा इश्टानो, नामान बरो जाले उपरांत आमकां गेहेजी जो आलिशाचो चाकूर आसलो ताजी खबर पळोवंक मेळटा. दुसऱ्या राजाचें पुस्तक 5वो आविसोर आनी 15 ते 19 वळींनी आतां आमी पळोवया. नामान आतां चड हुशार जाल्लो आसलो, कारण ताजें कोड पूर्ण गेल्लें आसलें. आनी आलिशा पसत आतां आपूण कितें तरी करूं अशें तो चिंत्तालो. ताणें आपणाच्या सांगातान जें कितें हाडलेलें आसलें तें ताणें आलिशाक दिवंक चिंतलें. पूण जी गजाल देवान केली ती गजाल आलिशा उद्देशीं देवान केल्ली आसली हें समजून जें कितें ताणें हाडलेलें आसलें तें ताणें घेवंक ना. हें सगळें गेहेजी पळयतालो. आनी हो गेहेजी खूब आशेचो मनीस आसलो अशें आमकां ह्या सुवातेचेर दिसून येता. तर गेहेजीच्या मनांत खूब व्हड आस आसली हें तर पवित्र पुस्तक सांगता. आनी ह्या सुवातेर पवित्र पुस्तकांतलीं उतरां हांव तुमकां सांगता आनी ती ह्या सुवातेचेर आमकां पळोवंक मेळटा. ताणें कितें केलें जायत? ह्या चाकरान देवा कडल्यान केदींच खालतिकायेन चलचें शिकोवप घेतलें ना. आनी आपणाच्या तोनयाचोच ताणें मान राखलो ना. ताजी आस ताका त्या सुवातेचेर सुशेगादीन बसूंक दिना जाली. तो नामानाच्या फाटल्यान धांवत गेलो. दुसरे राजाचें पुस्तक 5वो आविसोर 21 ते 23 वळींनी हें आमकां पळोवंक मेळटा. गेहेजी वचून नामाना कडल्यान ती वस्त ताणें मागून घेतली. आलिशाक हें सगळें खबरूच आसलें. गेहेजी ती वस्त आपणाच्या घरान व्हरून लिपोवन दवरता आनी बेगीन बेगीन तो आलिशा कडेन येता. 26 आनी 27 वळ ताणें केल्लें पातक लिपोवन उरोंक ना, कारण देव आमचें भितरलें आनी भायलें जिवीत जाणा आसलेलो देव जावन आसा. काळोख सुद्दां देवाक उजवाडा प्रमाणे जावन आसा. जें फोटींगपण आनी पातक गेहेजीन केलें ताजी खास्त ताका फावो जाली. गौरव हें नामानाचें पातक जावन आसलें आनी आस ही गेहेजीचें पातक जावन आसलें. ताच्या कुडीन न्हय तर ओतम्यान कोड आयलेलें आसलें. ह्या आविसोरांत आमकां खूब सुंदर गजाली शिकूंक मेळटा. गेहेजीन आस करपाची कांयच गरज नासली, पूण उपरांत हें नामानाचें कोड गेहेजीक सोदचें पडटा, कारण ताणें आपणाच्या कुडीन वायट पातक केल्लें आसलें. ताका गरजूच नासली नामानाच्या फाटल्यान वचपाक. नामान आतां कुडी पासत कितेंय करूंक शकतालो. तो कितेंय दिवंक शकतालो. जाणें ताज्या पासत बरें केलें ताज्या पासत तो कितेंय करूंक शकतालो. पूण देवाच्या चाकरान ताजे कडल्यान कांयच घेवंक ना. कदाचित आलिशाक खबर आसलें जायत की वो अशें करतलो म्हूण, आनी त्याच पासत ताणें ताका सुयेग दिल्लो. तो कितें तरी करता हें ताका पळोवंक जाय आसलें. पूण ताणें जें कितें केलें तें देवाच्या विरुद्ध आनी मनशाच्या विरुद्ध जावन आसलें. आयज ह्या संवसारांत असले जायते लोक आमकां पळोवंक मेळटा. ते पयशा पासत कितेंय करतात, कसलोय धंदो करतात. तांकां पयसोच पयसो दिश्टी पडटा. मोगाळ भाव भयणानो, आतां आमी आयजियाच्या पुस्तकान वचुया. आयजियाच्या पुस्तकाचो 49वो आविसोर 15वी आनी 16वी वळ आमी पळोवया. जर देवान आमकां ताज्या हाताचेर कातूंक नासलें तर तो बारीकसाणेन आमकां पळोवचो नासलो, पूण तो आमच्यो सगळ्यो गजाली बारीकसाणेन पळयता. आमच्यो गरजोय तोच पळयता. आनी त्याच पासत पावलो फिलिपकारांक बरयता, सगळ्या गजाली पासत मागणें करात. आयज जर तुमकां कुराड जाय
जाल्यार ती तुमच्यांनी खंयच्यानय घेवपाक जाता. लोखणाच्या दुकानांत वचात आनी पयशे दियात आनी कुराड घेयात. पूण त्या वेळार लोखणाच्यो वस्तू मेळनासल्यो. लोखण थोडेंच आसलें आनी ही लोखणाची वस्त म्हणजे खूब म्हत्वाची अशी जावन आसली. तर ह्या संबंदी आलिशान केल्लें व्हड अजाप आमकां पळोवंक मेळटा. सामुएलाच्या 13व्या आविसरांत 22व्या वळीन आतां आमी पळोवया. सगळ्या सैनिकां कडेन फकत 2च तलवारी आसल्यो. हाज्या वेल्यान त्या काळार लोखणाच्यो वस्तू कितल्यो उण्यो आसल्यो हें आमकां समजून येता. म्हणून त्या तरणाट्या मनशाक ती कुराड खूब मोलाची अशी जावन आसली. ती कुराड उदकान पडलेली आसली आनी ती कुराड ताजी नासून ती ताणें दुसऱ्या कडल्यान मागून हाडलेली आसली. त्या भुरग्याक त्या कुराडेचें पडोन गेल्लें आसलें. ती कुराड सांडची न्हय वो ती कोणाचेर बसची न्हय, कोणाचो जीव वयचो न्हय म्हणून ताणें खूब काळजी घेतलेली आसली. अनुवादाचें पुस्तक 19व आविसर 4थी आनी 5वी वळ आमी पळोवया. त्या सुवातेचेर आमकां कितें दिश्टी पडटा तर देवान हो कायदो ह्याच पासत दिल्लो आसलो की ही घडणी सदांच घडटली देखून. जर ती कुराड खंयच्याय मनशाचेर बसतली आनी कोणी मरूंक शकतालो त्या पासत अशें जावचें न्हय म्हणून तो भुरगो खूब काळजी घेतालो आनी त्या पासत ताणें तें झाड तशेच पद्दतीन मारूंक चिंतलें. आनी तें मारता आसतना ती हातांतली सुटली आनी उदकान पडली. तें उदक तर खूब खोल आसलें. कोणी म्हणटलो तें उदक नितळ आसलें आनी ती कुराड कोणाकूय दिश्टी पडटाली. पूण आयज जरी त्या न्हंयत पळयलें जाल्यार ती न्हंय तशीच चिखलाची आसतली. ती कुराड कोणाकूच दिसनासली. एक लोखणाची वस्त केन्ना उदकाचेर उबता ती तुमी पळयल्ली आसा? ना मोगा भाव भयणो. आयज जायत्यो बोटी उदकाचेर उबतात पूण त्यो तश्यो बांदतात आनी त्या पासत त्यो उबतात. पूण एक खंयची लोखणाची वस्त अशी उदकान उडयली जाल्यार ती उदकाचेर वयर आयज पासून उबलेली ना. पूण हें अजाप व्हडलें आलिशान करून दाखयलें. त्या भुरग्याची ताणें काकूट केली आनी त्या प्रमाणे ती कुराड ताका ताणें दिली. अशी एकूच न्हय तर जायतीं अजापां ताणें केल्लीं आसलीं. मोगा भावांनो, आयज आमी व्हड संकश्टान आसात, व्हड दुखान आसात, व्हड त्रासान आसात आनी जायते तरेचे आमी चिंतीत आसात. केन्ना तरी आमी अशें चिंतलां की दोनी देव म्हज्या सांगाता आसा. हांव म्हजीं सगलीं चिंतनां ताका सांगतलो. म्हजो सगलो भार चिंतना तो घेवंक शकता. अशें तुवें केन्ना चिंतलां? आयज जरी तूं एकलो आसा ह्या संवसारांत तरी भियेनाका. तुज्या सांगाता दोनी देव आसा. तूं आयज ह्याच वेळार आपणाचो धनी आनी सोडवणदार म्हूण ताका मानून घेवशी जाल्यार तुका सगले तरेचो आशिर्वाद फावो जातलो. आजुनूय तुवें तुज्या दोळ्यांनी पळोवंक ना आनी कानांनी आयकूंक ना. इतलो व्हड देवाचो आशिर्वाद तुका फावो जातलो. आयज तुजी जी शेणलेली वस्त आसा ती तुका फावो जातली. पूण आमी दूख करतात आनी व्हड भारूय घेवन आमी बसतात. आमचो भार, आमचें दूख, आपली चिंतना आमी कोणाकूच सांगना. त्याच पासत आयज देव आमकां दिना. जर आमचो रोजनार देव आसा, खरो देव आसा, जिवंत देव आसा आनी त्या देवाची जर आमी भक्ती केली तर आमकां तो कितें दिवंक शकना? आलिसाच्या जिवितांत ताणें व्हड काम केलें आनी एलियाच्या जिवितांत ताणें व्हड काम केल्लें आसलें. ते तर आमच्या सारकेच मनीस जावन आसले. आयज तुका बावरता आसा जाल्यार तूंय व्हड कामां करतलो. आयज आमकां बावरत ना देखून आमी अशें जाल्ले आसा. संवसारांत सगली तरेची दास्ती घेवन आमी आसात. आमकां आमचेंच पडलां. आमकां दुसऱ्याचें पळोवन वचूंक ना. आमी केन्नाच दुसऱ्या पासत मागणेय करिना. हें सारकें न्हय मोगा बावा? जर हें सारकें तर आयजूच तुजें जिवीत तूं निटायेचेर घाल. तुज्या पातकाचें तूं बोगसणें माग.
देव तुका नव्यान चलयतलो. तुजें जिवीत त्या कुराडी सारखें जावनी, जी उदकान पडलेली आसा, जी सांडलेली आसा. आयज देव तुका परत सोदून काडूंक पळयता. तूं खंय सांडला? तूं कितलो खोल उदकान पडलेलो आसा? तुजें जिवीत कशें आसा हें सगळें देव जाणा. पूण तुवें तुकाच देवाच्या हातांत सोंपोवन दिवंक जाय. जर तुवें तुकाच देवाच्या हातांत सोंपोवन दिलो जाल्यार देव तुज्या जिवितांत व्हड काम करतलो. देवान तुज्या पासत पयलींच व्हड येवजण केल्लीच आसा. ही येवजण कसली? क्रिस्त जेजू हो देवाचो पूत. ताणें स्वर्ग सोडलो. ह्या संवसाराचेर तो आयलो. संवसारान तो एक मनीस कसो रावलो. मनशाचें दूख ताणें घेतलें. मनशा कडल्यान ताणें लॉज भोगली. ताजें मरण कसलें आसलें तें आमी पळयलेंच आसा. सगले तरेचें वायट ताचेर घातलें. आमी मरूंक जाय आसले त्या सुवातेचेर तो मेलो. आमकां शांती मेळच्या पासत तो दुखवलो. आमकां नेसोवच्या पासत तो विंगळो जालो. आमच्या तकलेंतलीं वायट चिंतनां भायर काडच्या पासत ताणें आपल्याक तकलेचेर काट्याचो मुकूट घेतलो. आमच्या हातांनी पातक केलें त्या पासत ताणें आपल्या हातांचेर खेळ घेतले. आमचे पांय नाका त्या सुवातांनी गेले त्या पासत ताणें आपले पांय खेळयले. आमच्या काळजांतलें मेळपण काडच्या पासत ताणें ताज्या कुसव्याचेर बालो घेतलो. मोगाळ भावा, मोगाळ भयणी, असलें दूख आयज तुका आसा? असले त्रास तुका आसा? ताज्या तोंडाचेर लुती घातली. कित्याक? तुका लॉस जायना जावच्या. तूं लॉजेक पडना जावच्या. आयज सगले तरेचें ताणें तुज्या पासत सोंसलें. इतलो व्हड ताणें तुजो मोग केल्लो आसतना तूं ताका 2 उतरांनी वाखाणूंक शकना? ताज्या मुखार तूं येवंक शकना? ताका तूं आपणाचो धनी म्हूण मानून घेवंक शकना? मोगाळ भावा, आयज देवाच्या उतरा उदेशी ताणें आमकां जायतें शिकयलें. देव सदांच आमचो मोग करता. तो काल आयज आनी सदां काल तोच. तो केदींच बदलना. तो संवसार सोरोपर्यंत आमचे सांगाता आसा. आयज जर देवाच्या उतरा उदेशी तुका आशिर्वाद फावो जालो, तुका देवाचें उतर सजवलें, आयजूच तूं चीट बरय आनी म्हाका कळय. जायते फावटी मोगाळ भावा, मोगाळ भयणी, तूं चीट बरयता पूण तुजो पत्तो तूं बरयना. आयज तुजी कितें मागणी आसा? आयजूच तूं चीट बरय आनी म्हाका कळय. हांव तुज्या पासत मागणें करूंक पळयतां. तर मोगाळ भाव भयणानो, आयची ही कार्यावळ आमी हांगा सोंपोवया आनी फुडल्या कार्यावळीन आमी परत मेळोया.